भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आम्ही स्पीकर पोस्टा खातीर आमचे सिनियर भारतीय जनता पार्टीचे लेजिस्लेचर बाब रमेश तवडकर जे काणकोणांतल्यान तिसरे फावटी निवडून आयिल्ले आसा हांचें नॉमिनेशन आमी फायल केलां आनी हें नॉमिनेशन फायल करपा खातीर एका प्रोपोजर म्हणून एलेक्सो रेजिनाल्ड इंडिपेंडंट एम.एल.ए. आशिल्लो ताका सेकंडेड बाय सुभाष फळदेसाय आशिल्लो. त्याच बरोबर आमी दुसरें नॉमिनेशन तांचें ताका प्रपोज्ड बाय सुभाष शिरोडकर हांच्यांनी केल्लें आनी सेकंडेड बाय एलेक्सो रेजिनाल्ड. थर्ड नॉमिनेशन वीच इज प्रपोज्ड बाय जेनिफर मोन्सेरात आनी सेकंडेड बाय निळकंठ हळर्णकर. ह्या 6 जाणांनी ताका प्रपोज्ड आनी सेकंडेड केले आसा. अशे 3 फॉर्म आमी तेंचे ऑलरेडी सबमीट केल्या. स्पिकराचें इलेक्शन परवा जातलें. स्पिकराचें इलेक्शन हे परवा जातलें. भारतीय जनता पार्टीक फाल्यां दनपारा पर्यंत नॉमिनेशन फायल आशिल्लें, सो दॅट आमी आयजूच नॉमिनेशन फायल केलां. फाल्यांच्या कार्यक्रमात व्यस्त शेड्यूल आसल्या कारणान भारतीय जनता पार्टी आमचो कॅन्डिडेट आमदार बाब रमेश तवडकर हे सभापती पोस्टाचेर पूर्ण बहुमतान निवडून येतले हाची आमकां खात्री आसा. सपोर्टेड बाय MGP ऑल्सो. हय, सपोर्टेड बाय MGP. 25 जणांचें संख्याबळ आसा आनी अजुनूय सांगून नजो हेवटेन तेवटेन जावन 2-3 मतां हेवटेनूय पडूंक शकता, तेंय बी जावपाक शकता. हें सांगपाक येना अजून पर्यंत. पण गोवा फॉरवर्ड बीन लायनीक हांवें 2-3 मतां म्हटल्यार तुमी पळोवपाची खंयची मतां पडटा ती दिसता कळटली.